बुधवारा काणकोणा राजबाग तारीर हांगासर अखिल गोंय क्षत्रीय पागी समाजान नारळी पौर्णिमा मनयली. काणकोणच्या 12 गांवच्या लोकांनी एकठांय येवन नाल्लाची पुजा केली, उपरांत तो नाल्ल दर्याक ओंपलो. ह्या वेळार काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर आनी केपेचे आमदार बाबू कवळेकर हेबूय हजर आसले. आरडीएक्स गोवा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर. ह्या समाजाचे पूर्ण उदरनिर्वाह आसा, तो समुद्रातल्यान नुस्तें मारून जातालो आनी त्या मनीस समुद्राक समुद्र देवता मानून ताजी पुजा करप आनी एक प्रकारचे आव्हान करप, समुद्र देवतेक आव्हान करप, आमचे रक्षण करप, अशा तरेचे एक मोठी परंपरा पागी समाजाची समुद्र क्षेत्र आसा. आज घडये तरी समाज तरी बंद तरी गेलो आनी अशा समारंभाक की पागी समाजाच्या व्यतिरिक्त आमकां सगळ्यांक व्यासपीठ आपयता आनी तातूंत एक मोठी अपेक्षा आसता, एक विचाराचे आदान प्रदान करून समाज जी प्रगतीची पावलां मारता. सरकार म्हणजे अनेक गोष्टी करणे शक्य आसा. आज म्हाका जर अशें आदिवासी समाज ट्रायबल वेलफेअर खातें म्हजे कडेन आयले नंतर की ह्या समाजा खातीर कितें जाय कशें जाय ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा ते खातें म्हजे कडेन मेळटकच म्हाका करणे शक्य जालें. म्हाका हें केलें हांव समाज कल्याण मंत्री वा म्हणजे म्हादेव नायक हांकां हांव सांगतां की जश्यो आमी आदिवासी बांधवां खातीर योजना लायल्यो त्योच योजना जर आमी जे ओबीसी जे समाज आसा, जर बारीक घटक आसा, जर बाबा ते क्रिमिनल आसा की अशा घटकांक जर आमी लावपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता परंपरा जी आसा आनी रिती रिवाज जे आमचे जाणटेल्यांनी करून हे केल्या ते पाळपासच जाय. आनी खरोखरच ते मान सन्मान त्या मनशाक त्या दर्या जाऊन त्या राखणदाराक मान सन्मान देऊन आसता. ही परंपरा जी आमचो कल्चर जो आसा ते सुरवाती पासून जे आसा हे राखून दवरपाकच जाय. म्हणटकीर त्या निमित्तान तुमकां जमलात, तुमकां सगळ्यांक जे ह्या वर्साक तुमकां यश हांव दिता, तुमी प्रत्येकांनी जे जे तुमचे व्यवसाय तुमकां बरकत मेळची आनी जे तुमी सगळे फुडाराक सुद्दां तुमी समुद्र हो कितें जाता हो एक उग्र रूप धारण केलें तें तशें उरता. कांय लोकांनी पाती बुडटाय, कांय लोकांक त्रास जाता, पूण जेन्ना आमचे जाणटेले वाड वडील आमचे सांगताले त्या प्रमाणे जेन्ना आमी नारळी पौर्णिमे दिसाकच नारळ समुद्रांत सोडटाय तेन्नाच दर्या असो शांत बसता आनी देवा फुड्या समुद्रा फुडें समुद्र देवते फुडें आमचे प्रार्थना हीच आसता की देवी तूं शांत रो आनी तुज्या पोटांत नाना तरेचे नुस्तें पिकपा दी. श्रावण म्हयन्यांत ये प्रथा आसता आनी ह्या वेळाचेर अजून पर्यंत पारंपारीक फिशरमॅन जे आसा तेमी ही प्रथा सोडली ना. येणाऱ्या कितलेशे पिढी पयली ही प्रथा करीत येयल्या आसा आनी येणाऱ्या काळांत ती चालू उरतली. हो आमी पागी समाज म्हणून आसा, जे नुस्तेकार आसात, जे गोंयभर विखुरले आसात, ते आयच्या दिसाक एकठांय जातात आनी हो आमी सगळ्यांक घेवन सगळे समाजाच्या बाकीच्यांक सगळ्यांक घेवन हो आमी मजेन उमेदीन मनयतात.